भोवमुगाच्यानो तुमकां समेस्तांक क्रिस्त रायाचें फेस्त जेजू क्रिस्त संवसार असो राय म्हूण मानून घेवचें फेस्त हांव मागतां आनी आशयतां. नोव्हेंबराची 23 तारीख वर्साच्या सादारण काळाचो निमाणो आयतार. ह्या वर्सा तर ह्या 23 तारखेर नोव्हेंबराच्या 23 तारखेर आमी जेजू ख्रिस्त रायाचें सगळ्या संवसाराचो, सगळ्या मनशा कुळाचो, सगळ्या इगर्ज मातेचो आनी आमा समेस्तांचो राय म्हूण मानून घेता. तर राय म्हळ्यार कितें? राय म्हणलो व्यक्ती कोण? संवसारांतल्या चरित्रेंत पळयत आसतना सवार रायांची चरित्रां आमकां वाचूंक मेळटा, आयकूंक मेळटा. तांचे विशयांत फिल्मांय आसात, डॉक्युमेंटरी आसा. जायतें वाचून त्या मुखांतर आमचो ज्ञान सोडोंक शकता. तर राय म्हळ्यार सडावत, ताका एक राज आसा, जागो आसा. ताणें ताचे वयर राजवटकी चलोवच्या खातीर हांगा तावन थंय पर्यंत त्या एका जाग्याची तड आसता, गड आसता आनी तशी पदवी तो ताचेर चलयता. सो लोक ताका मानता, तो लोकांचेर अधिकार चलयता आनी लोकांचें बरें पालें पळोवंक प्रयत्न करता आनी आपलें राज्य विस्तारच्या खातीर शेजारच्या आनी ताच्या व्हडल्या रायांचेर झुजां मांडटा. तांकां बेश्टायता. ह्या झुजोन तांचेर जीक मारून तांचेंय राज्य आनी तांचो जागो आस्त पास्त आपली करून घेता आनी तांचेरय अधिकार चलोवंक प्रयत्न करता. ही समजणी संवसारी रायांची जावन आसा. तर जेजू क्रिस्त आमकां एक दुसरेंच रायपण हाडन देवातावन मनशां मदें आमचो राय कुंवरतो जाल्यार एक दुसरीच जिविताची रीत दाखयता. राय म्हळ्यार कोण, ताचो अधिकार कशें आनी कित्या खातीर चलय जाय, वापरी जाय आनी ताच्या रायपणा मुखांतर हेरांक कसलें बरेंपण करूंक आसा, करी जाय. अधिकार दुसऱ्यांक सकला दामूंक न्हय, बोगार सकला आशिल्ल्यांक वयर काडूंक, व्हरतो म्हूण दाखोवंक न्हय. आपूण ग्रेस्त सक्कड राजांच्या वर्ती आस्त बदीक म्हज्या लागीं आसा. दिरवें आसा, माणिकां आसात, मोतयां आसात, दुडू भांगार आसा आनी सैनीक आसात आनीक हेर सगळें आसा म्हूण दाखोवंक न्हय. बोगार आपणा थंय सगळ्यांक एकवटावची सकत आसा. कसली सकत? मोगाची, त्यागाची, खालत्यापणाची, सेवेची आनी दुसऱ्यांची अभिवृद्धी अपेक्षूंची तसली. आपणाक समरोन हेरांक जिवीत लाभोवचें तसली सकत. ही जावन आसा जेजू रायाची सकत, देवपुत्राची सकत. आनी आमा समेस्तांक आज असल्या रायाचें फेस्त करचें भाग भाव केल्ल्याक देवाक अर्गां दिवया. जेजू ताच्या शिकवणेंत जायते फावटी आमकां शिकयतलो. संवसारी रायां आनी मंत्री आनी अधिपती मरी तुमी अधिकार चलोवंक नजो. कोण वर्तो जावंक अपेक्षिता, कोण पयलो जावंक अपेक्षिता, ताणें निमाणो जाय जाय, दुसऱ्यांचो गुलाम वा सेवाक जाय जाय, दुसऱ्यां खातीर आपलें जिवीत त्याग करूंक शिकत जाय, दुसऱ्यांक लुटून न्हय, दुसऱ्यांचेर झुजां आनीक तांकां मार पार कर न्हय. बोगार तांची मनां आपल्या मैपासा मुखांतर, दयाळ्या मुखांतर, समर्पीत जिणये मुखांतर आनी खालत्या सेवे मुखांतर आमी जिकी जाय. दुसऱ्यांची मनां आमी आपणाय जाय, दुसऱ्यांक संतोश दी जाय, समाधान दी जाय, तांचें दूख पयस करी जाय, तांची पिडा शिडा तांकां सुटका दी जाय, भितरल्या आनी भायल्या गुलामपणांतलें तांकां सोडवण दी जाय. असलें बरेंपण आसूंचो जेजू क्रिस्त राय. ह्या रायाची, असल्या क्रिस्त रायाची परब आज आमी संभ्रमता. आमी कितलीं भागी. आमकां एक वर्तो दुसऱ्याच अर्थ असो
आनीक संपूर्ण गुंडायेन निमाणे पर्यंत आमचो मोग करचो तसलो देव आमचो राय मनशाकुळाच्या पांयां तळा बागोवन तांची खतां मेळेपण पातकी सैम सगळें दोवन तांकां नितींत सतांत खऱ्या आत्मीक आनी संवसारीक भलायकेंत गटायांत वयर उबारलो तसलो सोडवणदार आनी सर्वांक तांच्या विविध तरांच्या अस्कतकायांनीक पातकी सैमा आनी गुलामपणांतलें सुटका आनी सोडवण दिवच्याक आम्हा सर्वांच्या नांवान आमचे खातीर कुर्सार त्या 3 खिळ्यां मदें खांठ्याच्या मुकुटां जायतो विण गोमळ्ळ्या भशेन उमखळोवन ताचो स्वास सोडून आमकां तो स्वास पवित्र आत्म्या मुखांतर दिवन आमकां जियेवंको अधिकार देणें आनी हे भाग फाव केल्लो सोडवणदार सोमी जेजू क्रिस्त राय हाचें पर्व फेस्त आज संभ्रमतां असलें फेस्त आम्हा सोमेस्तांक एकवटायता त्या रायाळ परजे संगी केवल त्या रायाक आमी वाखाणचें ताचीं गितां गावचीं ताका फुगरचें कसलो आनी कितलो बरो राय आमचो म्हणलें वाखाणचें मात न्हय बगार त्या रायाची साकरी करचें तसो मोग करचो ताका आपणावचें आनी ताची शिकवण आमच्या काळजा जिणयेंत हाडन ती जियोवंक प्रयत्न करन ताका मान बागोवचो असलें जर आमी करता तर आमकां असलो राय मेळ्ळ्याक एक अर्थ संपूर्ण जाता आनी त्या रायाक आमचे तावन खरो मान मेळटा तसल्या रायाक आमी घालत्यापणान उदारपणान ताच्याच त्या त्यागाच्या मनोभावांत भरोवन ताची खुशी फाळण ताचें शिकोवण आमच्या जिणयेंत जिरोवन हर एका मेटांनी तें पाळूंक प्रयत्न करया आनी ह्या मुखांतर बावतिजमांत आमकां मेळिल्लें तें आपोवणें यासाक राय आनी प्रवादी जावन जियोवंक तर विशेश जावन राय म्हणजे सेवा दिवंक तयार आसचो हेरांक बरें करचो हेरांचें बरेंपण आशेवचो हेरां खातीर आपणाकच त्याग करचो तसलो राय आमी ल्हान ल्हान तरान जावंक शकता म्हणलें सत पातयेवया आनी जियोवंक प्रयत्न करया जेजू क्रिस्त सर्ग संवसाराचो राय आम्हा सोमेस्तांक वैयक्तीक तरान आमच्या कुटुंबांच्या सांद्यांक आमच्या पिरगसांक आनी आमच्या सर्व मोगाच्यांक तशेंच आमच्या दुस्मानांक तो राय आशिर्वादान भरोवन दी आनी ताचें बरेंपण आमच्या जिवितांत भरपूर तरान बरन आमी त्या रायाची खरी परजा म्हणलें दाखोवचें भाग जियोवचें भाग आमकां सोमेस्तांक फावो करून दी परत एक फावटी